पारंपरिक दिवली पेटोवन या महोत्सवाचे आमी उद्घाटन करतात. काणकोणची रानभाजी आज मडगांवां पावता. आमकां काणकोणकार म्हण अभिमान दिसता, खोस भोगता. सादारण 4 वर्सां फाटीं एक प्रयोग म्हूण आमच्या आमदारान आनी आतांचे मंत्री होमानेस्त डॉक्टर रमेश तवडकार सर हांणी रानभाजी महोत्सव सुरू केल्लो काणकोणाक. हे ल्हानसो महोत्सव आज स्टेट लेवलाचेर पावता. हाचे समाधान पुराय आयोजकांक आसा, ताजेर पुराय काणकोणकारांकय आसा. कारण पयल्या वर्साक एक 50 ग्रूप घेवन रानभाजी महोत्सव करतना आज 200 ग्रूप जे स्टॉल हांगा आसात. एक मिनिट सगळं रावा आता मातशें. मॅडम मॅडम सर एक ग्रुप फोटो सर पश्चिम काय येतात तू असं ऑल साइड येस भाजी उकलेली आणि चिरमुंडळेली ताकड्याची आणि कुटुंबाची. तुम्ही खंयसर आयला? काणकोण. तुमचें नांव कितें? दिगंबर सराक आमी मुद्दाम आपयलें दिसा हांव जेन्ना लोकोत्सव करता त्या अटेंड करचे मंत्री आशिल्ले. आनी त्या वेळाचेर जे अपोजिशना आसून सुद्दां तांकां आमी आपयताले मुद्दाम. आनी त्या वेळाचेर ताणें मुद्दाम येवप ताणें कसल्याच प्रकारची भीड मर्याद दवरनासतना की रमेश तवडकर एक बरी गजाल करता त्या खातीर आपण ती येवपाक जाय हो भाव तांचे सातत्यान त्या वेळाचेर आशिल्लो. आज तर ते अर्थात आमचेर आसा आनी तांचे जर सहकार आसाच कारण ते सिनियर मोस्ट असले कारणान आसा मडगांव शहरान करता. म्हणून आग्रह आशिल्लो की ताणें ह्या आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचेर ताणें थोडो आशिर्वाद तांचो आसचो, म्हणजे ब्लेसिंग आसचें म्हणून तांकां मुद्दाम आपयला. आज विशेष करून आमी दिव्या मॅडमीक आपयलें. ती दिव्या मॅडमीचो आमचो मतदारसंघ एक समान हें आसा, म्हणजे लोकांचो कल्चर आनी बाकी सगळें आसा न्ही. आनी तिका धडपड आसा. हांव केन्ना तिच्या शिक्षण संस्थेमध्ये हांव एका कार्यक्रमाक वतालो किंवा बाकीच्या वेळाचेर एक आनी बायोडायवर्सिटीचेर जेन्ना अशा प्रकारे फेस्टिवल तिणें आयोजन केलें काणकोणच्या लोकांक तिणें व्हेल्लें. काणकोण वयतालो रानभाजी पळोवपाक आनी आयज आमच्या शहरांतल्या लोकांक एक संदी मेळ्ळ्या की आमी पळयताले पयलीं ज्यो आमी थोड्योच भाजी जाणा आसलेल्यो, कुड्डुकी भाजी जावं शेंगा हेजी भाजी आमची शेंगा भाजी जावं ताळखळो भाजी. पूण आयज हांवें पळयता हांगासर कसलें तरी म्हाका दिसता 100च्या वयर 200 तरेची भाजी आयज पळोवपाक मेळटा भाजयो. आनी तेंच्यांनी ते प्रिपरेशन करून हाडलां आनी थोडेशे आमी टेस्ट केलो आनी खरेंच ल्हानपणीचो उगडास येयलो की आयज आमी शहरान रावता पूण असलें आमकां खावपाक भाजी बिजी केन्ना मेळना. आनी हांव ह्या आमच्या शहरांत
मडगांवच्या शहरात नावेलीच्या गावात फातोड्याच्या गावात या सगळ्या आजूबाजूच्या लोकांनी याचो आज मुद्दम येवन पळोवचें की ही भाजी इतले तरेची भाजी आमकां पळोवपाक मेळटा रानान आसता ती. आतां आमच्या मॅडमीन दिव्या राणीन सांगलां त्यांच्या पर्ये गांवांत अशी ह्यो भाजी आसतल्योच, पूण आमच्या काणकोण सारके भाजी सुद्दां हांगासर येवन तेंच्यांनी हो मुद्दम हो स्टॉल घातले आनी आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्या. एक बरी संदी तेणी दिल्या. हांव पळयता की सर खुबशे अशे विविध कार्यक्रम करता. आणि ह्या रानभाज्याच्या फेस्टिवलाक आणि ज्याने पुढाकार घेऊन ज्याने हो फेस्टिवल मडगांवच्या शहरात घडोवन हाडलो ते म्हजे इश्ट बाब गोंय सरकाराचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर, सविता तवडकर, देविया राणी, उल्हास तुयेकार, हालसेतींतले नागरीक आणि पत्रकार बाब. रानभाजी म्हणल्यार आयकल्यार थोड्यांक डायजेस्ट जायना. हांव जेन्ना एकदां काणकोणा रानभाज्याचो फेस्टिवल जाल्यार एकट्याक म्हटलें अरे रमेशान रानभाज्याचो कित्याक आमकां मारून उडोवपाचें चिंतलां काय कितें रे, रानांतले हाडून खावयता आमकां. ही नॉर्मली संकल्पना लोकांची समाजाची. आमकां रानाची याद केन्ना येता, चवथ येता तेन्ना माटोळे बांदपाक आसता पळय तेन्ना सगळे रानांतले हाडून आमी माटोळेक बांदता. किंवा अळमी येता पळय, अळमी आमी वेवस्थीत खाता, रानांतल्यान हाडून दितात अळमी ती आमी खातात. पूण रानभाज्यो ह्यो आरोग्याक इतल्यो बऱ्यो जावपाक शकता आनी तातूंतल्यान म्हजें आरोग्य बरें उरपाक शकता ही संकल्पना अजून आमच्या समाजा भितर डायजेस्ट जावना. ते डायजेस्ट करपाचें काम बाब रमेश तवडकरान ताच्या घरकान्नीन आपल्या हातांत घेतलां. म्हणून हांव तांकां पयलीं परबी दिली. म्हाका याद जाता की भुरगेपणां हांव ल्हान आशिल्लो, म्हजी आवय मस्काची भाजी करताली, तायकिळ्याची भाजी. पावस पडलो की तायकिळ्याची भाजी भिकणां घालून, मस्काची भाजी, सांगो आमचे डेली आसताल्यो. आतां लोक सांगो कितें काय म्हणून विचारता भुरगे बी म्हाका. आतां मदीं एक आयलें हाचेर गुगलाचेर ड्रम स्टिक्स, इट हेल्प्स क्युअर कॅन्सर. अशें खंयच्यो ड्रम स्टिक्स? मागीर लोकां कडेन ड्रम स्टिक्स म्हणजे सांगो म्हणून. आतां सांगाक डिमांड आयला. फॉरेनाक सांगो सर्रास खपतात, सांगाची शॉर्टेज आसा. हांव पळय लंडनाक गेलो तेन्ना मार्केटाक गेलो, हांव बेश्टें म्हटलें अरे ड्रम स्टीक इंडियन स्टॉल आशिल्लो. तो म्हण एका दिसान ड्रम स्टिक्स काबार जाता. कित्याक थंयच्या लोकांक कळना की ड्रम स्टिक्सान कॅन्सर क्युअर जाता म्हणून. आमच्या लोकांक कळना. फॉरेनर येवन जेन्ना आमकां सांगता अरे ड्रम स्टिक्सान कॅन्सर क्युअर जाता तेन्ना आमी ड्रम स्टिक्स सोदपाक वता. अशें भाज्याचेर जालां. रानभाज्या तांणी इतलें करून दवरलां. हांव तांचें सगळ्यांचें अभिनंदन करता. म्हणजे ती सवितान तांकां तयार केलें आसतलें बरें सगळे भुरग्यांक किंवा सगळे महिला ग्रुपाक तांणी जेवण करून हाडलां पळय तें खरें म्हटल्यार सगळ्यांनी टेस्ट करपाक जाय. तांकां खरें सॅटिस्फॅक्शन मेळटलें जेन्ना तुमी टेस्ट करतले आनी म्हणटले आमी बार्बेक्यू चिकनाचो पळयता आनी बार्बेक्यू केला थंय भाजयेचो ते कोणें पळयता तें टेस्ट करा. हांव सगळ्यांक आव्हान करता ते भाज्यो टेस्ट करच्यो फुकट. रमेशान हांवें पयशे बिशे कांय दवरना. नाजाल्यार खंय स्टॉलांनी गेले जाल्यार 20 रुपया 25 रुपया चार्ज करता. तांणी बाबड्यांनी त्रास करून म्हणजे हांव लक्षांत दवर ग्रामीण भागांतल्यो बायलो महिला त्रास करून जेवण करून ताणें हाडलां आमच्या खातीर रेडीमेड टेस्ट करपा खातीर. एक नया पयसो चार्ज करना आसा. टेस्ट करची. तातूंतल्यान एक तुमी 2 किंवा 3 भाज्यो सुद्दां सिलेक्ट केल्यो आनी तुमी जर ते आपल्या जिवनांत आपल्या लायफांत डे टू डे जेवणात सुद्दां इंट्रोड्यूस केल्यो ताजे इतलें आनी तुमचें हेल्थ सांबाळपी वखद आनी कांय ना. वखदां कितलीं घेया हें वखद खरें वखद अशें हांव मानतां. तें तुमी घेवचें. जाय जाल्यार एक 2-4 भाज्यो सिलेक्ट करात कसल्यो खावपाच्यो त्यो. मेक इट ए पॉयंट
टू इन्क्लूड इट इन युअर डायट एव्हरी डे अँड यू विल फील द डिफरन्स. ही आयची समाजाची परिस्थिती हा. ही बदलतलो जाल्यार हाचे शिवाय उपाय ना. नाजाल्यार आमचे पिझ्झा आनी कितें तें कसलें तें चिकन आनी KFC बर्गर ह्या भुरग्यांक सुद्दां ह्यो भाज्यो खावपाच्यो संवय करपाक जाय सगळ्यांनी. हांव आवय बापाय कडेन आव्हान करता, आपल्या ल्हान भुरग्यांक संवय करा. म्हाका आवडा, हांव पावस पडल्यार वचून हांव बायलेक सांगता तारकिळ्या भाजी करपा लाय किंवा मस्काची नाव कितें तुमचें? खंयसान आयला तुमी? हे कितें आसा हे? कशें केला ते? कशें केला? कित्याचें केलं कशें? सुरण. आणि ही तायकोळ्या भाजी तायकोळ्या. सुकी केला. ही बी शिरमंडळे भाजी सुकी. ही पिवू भाजी पातळ केला. आळूची देठाची पातळ भाजी, आळूची तांदळाची भाकरी. Sí, María Teresa. आम्ही दोन दोन आणल्या.
Semari आता रेस्ट दिगंबर सराक आमी मुद्दाम आपयलें दिसा हांव जेन्ना लोकोत्सव करता त्या आर्ट एंड कल्चर मंत्री आशिल्लें आनी त्या वेळाचेर जे अपोजिशना आसून सुद्दां तांकां आमी आपयताले मुद्दम आनी त्या वेळाचेर ताणें मुद्दाम येवप ताणें कसल्याच प्रकारची भीड मर्याद दवरनासतना की रमेश तवळकर एक बरी गजाल करता त्या खातीर आपणें ती येवपाक जाय हो भाव तांचे सातत्यान त्या वेळाचेर आशिल्लो. आज तर ते अर्थात आमचेर आसा आनी तांचे जे सहकार आसाच कारण ते सिनियर मोस्ट असले कारणान आसा मडगांव शहरान करता म्हणून आग्रह आशिल्लो की ताणें ह्या आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचेर तांणी थोडो आशिर्वाद तांचो आसचो म्हणजे ब्लेसिंग आसचें म्हणून तांकां मुद्दाम आपयला. आज विशेष करून आमी दिव्या मॅडमीक आपयलें
ती दिव्या मेळाव्याचो आमचो मतदारसंघ एक समान हें आसा म्हणजे लोकांचो कल्चर आनी बाकी सगळें आसा आनी तिका धडपड आसा हांव केन्ना तिच्या शिक्षण संस्थेमध्ये हांव एका कार्यक्रमाक वतालो किंवा बाकीच्या वेळाचेर एक आनी बायोडायवर्सिटीचेर जेन्ना अशा प्रकारे फेस्टिवल तिणें आयोजन केलें काणकोणच्या लोकांक तिणें व्हेल्लें. आणि ह्या रानभाज्याच्या फेस्टिवलाक आणि ज्याने पुढाकार घेऊन ज्याने हो फेस्टिवल मडगांवच्या शहरात घडोवन हाडलो ते म्हणजे इस्ट बाब गोंय सरकाराचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर, सविता तवडकर, देवियार आणि उल्हास तुयेकार, हालसेतींतले नागरीक आणि पत्रकार भाव. रानभाजी म्हणल्यार आयकल्यार थोड्यांक डायजेस्ट जायना. हांव जेन्ना एकदां काणकोणा रानभाज्याचो फेस्टिवल जाल्यार एकट्याक म्हटलें अरे रमेशान रानभाज्याचो कित्याक आमकां मारून उडोवपाचें चिंतलें काय कितें रे, रानांतलें हाडून खावयता आमकां. ही नॉर्मली संकल्पना लोकांची समाजाची. आमकां रानाची याद केन्ना येता, चवथ येता तेन्ना माटोळे बांदपाक आसता पळय तेन्ना सगळे रानांतलें हाडून आमी माटोळेक बांदता. किंवा अळमी येता पळय, अळमी आमी वेवस्थीत खाता, रानांतल्यान हाडून दितात अळमी ती आमी खातात. पूण रानभाज्यो ह्यो आरोग्याक इतल्यो बऱ्यो जावपाक शकता आनी तातूंतल्यान म्हजें आरोग्य बरें उरपाक शकता ही संकल्पना अजून आमच्या समाजा भितर डायजेस्ट जावना. ते डायजेस्ट करपाचें काम बाब रमेश तवडकरान ताच्या घरकान्नीन आपल्या हातांत घेतलां म्हणून हांव तांकां पयलीं परबी दिता. म्हाका याद जाता की भुरगेपणां हांव ल्हान आशिल्लो, म्हजी आवय मस्काची भाजी करताली, तायकिळ्याची भाजी, पावस पडलो की तायकिळ्याची भाजी भिकणां घालून, मस्काची भाजी, सांगो आमचे डेली आसताल्यो. आतां लोक सांगो कितें काय म्हणून विचारता भुरगे बी म्हाका. आतां मदीं एक आयलें हाचेर गुगलाचेर ड्रम स्टिक्स, इट हेल्प्स क्युअर कॅन्सर. अशें खंयच्यो ड्रम स्टिक्स? मागीर लोकां कडेन ड्रम स्टिक्स म्हणजे सांगो म्हणून. आतां सांगाक डिमांड आयला. फॉरेनाक सांगो सर्रास खपतात, सांगाची शॉर्टेज आसा. हांव पळय लंडनाक गेलो तेन्ना मार्केटाक गेलो, हांव बेश्टें म्हटलें अरे ड्रम स्टीक इंडियन स्टॉल आशिल्लो तो म्हण एका दिसान ड्रम स्टिक्स काबार जाता. कित्याक थंयच्या लोकांक कळना की ड्रम स्टिक्सान कॅन्सर क्युअर जाता म्हणून. आमच्या लोकांक कळना. फॉरेनर येवन जेन्ना आमकां सांगता अरे ड्रम स्टिक्सान कॅन्सर क्युअर जाता तेन्ना आमी ड्रम स्टिक्स सोदपाक वता. तशें भाज्याचेर जाला. रानभाज्या तांणी इतलें करून दवरलां. हांव तांचें सगळ्यांचें अभिनंदन करता. म्हणजे ती सवितान तांकां तयार केलें आसतलें बरें सगळे भुरग्यांक किंवा सगळे महिला ग्रुपाक तांणी जेवण करून हाडलां पळय तें खरें म्हणल्यार सगळ्यांनी टेस्ट करपाक जाय. तांकां खरें सॅटिस्फॅक्शन मेळटलें जेन्ना तुमी टेस्ट करतले आनी म्हणटले आमी बार्बेक्यू चिकनाचो पळयता आनी बार्बेक्यू केला थंय भाजयेचो तें कोणें पळयता तें टेस्ट करा. हांव सगळ्यांक आव्हान करता ते भाज्यो टेस्ट करच्यो फुकट. रमेशान हांवें पयशे बिशे कांय दवरना नाजाल्यार खंय स्टॉलांनी गेले जाल्यार 20 रुपया 25 रुपया चार्ज करता. तांणी बाबड्यांनी त्रास करून म्हणजे हांव लक्षांत दवर ग्रामीण भागांतल्यो बायलो महिला त्रास करून जेवण करून ताणें हाडलां आमच्या खातीर रेडीमेड टेस्ट करपा खातीर. एक नया पयसो चार्ज करना आसा. टेस्ट करची तातूंतल्यान एक तुमी 2 किंवा 3 भाज्यो सुद्दां सिलेक्ट केल्यो आनी तुमी जर ते आपल्या जिवनांत आपल्या लायफांत डे टू डे जेवणाक सुद्दां इंट्रोड्यूस केल्यो ताजे इतलें आनी तुमचें हेल्थ सांबाळपी वखद आनी कांय ना. वखदां कितलीं घेया हें वखद खरें वखद अशें हांव मानता. तें तुमी घेवचें. जाय जाल्यार एक 2-4 भाज्यो सिलेक्ट करात कसल्यो खावपाच्यो त्यो. मेक इट ए पॉयंट टू इन्क्लूड इट इन युअर डायट एवरी डे अँड यू वील फील द डिफरन्स. ही आयची समाजाची परिस्थिती आहा. ही बदलतलो जाल्यार हाचे शिवाय उपाय ना. नाजाल्यार आमचे पिझ्झा आनी कितें तें कसलें तें चिकन आनी KFC बर्गर ह्या भुरग्यांक सुद्दां ह्यो भाज्यो खावपाच्यो संवय करपाक जाय सगळ्यांनी. हांव आवय बापाय कडेन आव्हान करता आपल्या ल्हान भुरग्यांक संवय करा. म्हाका आवडा. हांव पावस पडल्यार अजूनय बायलेक सांगता तारकिळ्या भाजी करपा लाय किंवा मस्काची काणकोण वयतालो रानभाजी पळोवपाक आनी आयज आमच्या शहरांतल्या लोकांक एक संदी मेळ्ळ्या की आमी पळयताले पयलीं ज्यो आमी थोड्योच भाजी जाणा आसलेल्यो कुड्डुकी भाजी जावं शेंगा हेजी भाजी आमची शेंगा भाजी जावं ताळखळो भाजी. पूण आयज हांवें पळयता हांगासर कशें तरी म्हाका दिसता 100च्या वयर 200 तरेची भाजी आयज पळोवपाक मेळटा भाजयो. आनी तेंच्यांनी ते प्रिपरेशन करून हाडलां आनी थोडेशे आमी टेस्ट केलो आनी खरेंच ल्हानपणीचो उगडास येयलो की आयज आमी शहरान रावता पूण असलें आमकां खावपाक भाजी बिजी केन्ना मेळना. आनी हांव ह्या आमच्या शहरांत मडगांवच्या शहरांत नावेलीच्या गांवांत फातोड्याच्या गांवांत ह्या सगळ्या आजूबाजूच्या लोकांनी हेचो आयज मुद्दम येवन पळोवचें की ही भाजी इतली तरेची भाजी आमकां पळोवपाक मेळटा रानांत आसता ती. आतां आमच्या मॅडमीन दिव्याराणीन सांगलां त्यांच्या पर्ये गांवांत अशी ह्यो भाजयो आसतल्योच पूण आमच्या काणकोण सारक्यो भाजयो सुद्दां हांगासर येवन तेंच्यांनी हो मुद्दम हो स्टॉल घातले आनी आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्या. एक बरी संदी तेणी दिल्या
हांव पळयता की सर खुबशे अशे विविध कार्यक्रम करता. जोड पावला हांगा रान महोत्सव आयोजीत केला आणि ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आमचे हो रान महोत्सव आमकां शहरान जो पळोवपाक मेळ्ळा इट इज म्हाका दिसता फर्स्ट ऑफ अ कायंड. म्हाका दिसता असो पयलो कार्यक्रम हो आमकां येदो व्हडलो महोत्सव हांगा केन्नाच पळोवपाक मेळूना. म्हणजे जोरदार ताळयांनी तुमी धन्यवाद करा आमचे मंत्र्याक, आमचे दिगंबर बाब आनी आमचे तवडकर सराक की हें आमकां शहरान हें पळोवपाक मेळ्ळें म्हणून. आनी आमचे स्पीकर आमचे अध्यक्षान ऑलरेडी सांगिल्लें आसा जो फायदो आमकां रानभाजयेचो, कित्याक आमी शहरांतल्या लोकांक हें आमच्या भुरग्यांकूय खबर ना, स्कुलाच्या भुरग्यांक खबर ना आनी म्हाका दिसता आमकां जाणट्यांकूय खबर ना जे शहरांनी आसा हे रानभाजयेचो फायदो. आनी खरें म्हणटा तें आमकां खबर आसा की रानभाजी म्हणटा ती आमची संपत्ती आनी आरोग्याक कितलो हो फायदेशीर जाता तें आमकां आतां कळून येतलें हळूहळू करून जेन्ना अशे प्रोग्राम जाता. सर ऑलरेडी लोक उत्सव आयोजीत करता, लाखांनी लोक येता, पूण म्हाका दिसता ताजो इम्पॅक्ट अजून आमच्या गोंयाच्या लोकांक अजून कळूना, कित्याक इतले लाखांनी म्हणजे इतले सो सरप्रायझींग की लाखांनी लोक तुमचे लोक उत्सव काणकोणा पावता. पारंपरिक दिवली पेटोवन या महोत्सवाचे आमी उद्घाटन करतात. काणकोणची रानभाजी आज मडगांवां पावता. आमकां काणकोणकार म्हण अभिमान दिसता, खोस भोगता. सादारण 4 वर्सां फाटीं एक प्रयोग म्हूण आमच्या आमदारान आनी आतांचे मंत्री होमानेस्त डॉक्टर रमेश तवडकर सर हांणी रानभाजी महोत्सव सुरू केल्लो काणकोणाक. हे ल्हानसो महोत्सव आज स्टेट लेवलाचेर पावता. हाचें समाधान पुराय आयोजकांक आसा, ताजेर पुराय काणकोणकारांकय आसा. कारण पयल्या वर्साक एक 50 ग्रूप घेवन रानभाजी महोत्सव करतना आज 200 ग्रूप जे स्टॉल हांगा आसात. तुम्ही खंयसर आयला? काणकोण. तुमचें नांव कितें? बरें जालां. नांव कितें तुमचें? हें लोणचें कसलें लोणचें आसा? लोणचें कशें? चना माडे, लांबी तोरां आनी आंबाडे, किल्लाची धणस आनी किल्लाची खतखतें